tell us about your experience of the exposition. Aau angasur नव्याण दिशानी मजे स्टॉल आसताले सी डीचे वी सी डीचे आता सुमार 25 वर्षा वर जाली आनी दोन एक्सपोजिशन हावेन केल्या माझी सी डी वी सी डी विकून आनी हांगासर म्हाका चड बावळत आसा कित्याक सांफ्रेस शावेरान कोणाकूच सोडूंक ना सगळ्यांक एकवटान दवरल्या गोंयकारांक सगळे आमी एकामेकाक मोग वांटा आनी मोगान जियेता तर हे पावटी हें एक्सपोजिशन जालां हांगासर मांडवड म्हाका एकदम बरी लागली भितर सरपाची जावं पुलिसांची भायर सरपाची आनी सगळ्याक डिसिप्लीन मेनटेन जाला ताकाच लागून हांव आमच्या पाद्री वाकांटा आनी ही कमिटी आसा एक्सपोजिशनाची ताकाय हांव दिनवासतां आनी मागतां हे उरलेले दीस आसा हे एक्सपोजिशनाचे ते बरे भाशेन वचोंक कांय उंचांबळाय कांय झगडी केस्तांव जायनासतना Have you composed any song before for St. Francis? हय हांवें गोंयच्या साहेबावर दोन कांतारां फाटी काडलेलीं आसा एक युट्यूबाचेर आसा आनी दुसरें हांव आतां सद्याक तियात्रांनी म्हणटा जें हांवें एक्सपोजिशना वयर केरीत घडलेलें कांतार सोलमाचो गांव सोडून बिराटुवें केलां गोवा शारा सायबा तुजे ओरवीं वरदान आमकां दिलां दोनया देवा ह्या वर्सा सायबा तुजे एक्सपोजी सावं पूण तुजी देवयल्या आवता रावताना देखून ना सांगर रावून मान बागून तुका कोत्तानो माना सोगोटांनी आशेन रावलेल्यां बेड दिवून तूं सोगी उंक उमाव संवसार बुरशीं पडलेली पोरजा आयल्या हांगा मारून धांव उठ्ठा बसताना तोंडार आमच्या सायबा केवता फोकोत तुजें नांव आशिर्वादान भरून आमकां गाव तुजे कुरपेचें बेसांव